नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. दाबोळी विमानतळाचो फ्लायओव्हर अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या संसदेत. खासदार कॅप्टन विरियाटो हांणी भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण आणि महामार्ग मंत्रालयाचेर आरोप करून विमान सुरक्षेचो उक्तेपणान आडनदर केल्ल्याचो केलो आरोप. भारतीय जनता पार्टीचो राष्ट्राध्यक्ष नितीन नबी हांचे गोंयच्या मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच गोंयचे अध्यक्ष दामू नाईक, खासदार, मंत्री, आमदार आणि कार्यकर्त्यांनी भव्य संख्येन जाले स्वागत. सरकारान युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ शिफ्ट करपाचो निर्णय घेतला, पूण चिंबलच्या लोकांची मागणी आशिल्ली की तांकां लिखीत आश्वासन दिवचें म्हणून तांचे फाटभुंयेर 30 जानेवारीक चिंबलाच्या लोकांनी पोरणे गोंय गांधी सर्कला कडेन उक्तायलो आपलो निशेध. आता खबरो विस्तारान. दाबोळी विमानतळा मुखार बांदपाक लागिल्लो वादग्रस्त फ्लायओव्हर अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा संसदेत. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसान भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण आणि रस्तो येरादारी आणि महामार्ग मंत्रालयाचेर आरोप करून गंभीर उल्लंघन आणि विमान सुरक्षेचो उक्तेपणान आडनदर केल्ल्याचो आरोप केलो. ताणें नदरेक हाडले की भारतीय नौदला कडल्यान अडचणी मर्यादा पृष्ठभागा खातीर हरकतना प्रमाणपत्र NOC मागली ना. ही मंजुरी नागरी विमानान मंत्रालयाच्या 30 सप्टेंबर 2015 दिसा दिल्ल्या राजपत्र अधिसुचोवणे खाला सक्तीची आसा. अशें गंभीर सुरक्षेच्या गरजे कडेन दुर्लक्ष करप म्हटल्यार नागरी आनी संरक्षण विमान दोनूय व्हड धोक्यांत घालप अशें ताणें सांगलें. कॅप्टन विरियाटोन फुडें आरोप केलो की हो फ्लायओव्हर लोकहिता खातीर बांदिल्लो ना, पूण मुखेलपणान मुरगांवच्या बंदर प्राधिकरणांतल्या शेजारच्या राज्यांनी कोळसो व्हरपाक सोंपें करपाचो हेतू आसा. So this is concerning the construction of a flyover in front of Dabolim Airport, which is meant, everybody knows, for transporting coal from MPA to other states. Sir, as per the rules, for any construction near the airport, as per the gazette notification of Ministry of Civil Aviation, it is mandatory to take a NOC for OLS, obstacle limitation surface. लेकिन इस कंस्ट्रक्शन में सर ना NOC लिया, बार बार हम बताते रहे, और इंडियन नेवी सर, which is the custodian of the airport, told the NHI contractor, please take the NOC because it is a danger for civil aircraft which are coming. But they were defiant. People went to the High Court and the High Court told to take the NOC from Navy. Accordingly, the design was altered. 17 pillars have been cut. So what is the loss suffered by the center while cutting this? Because this is only meant to benefit the person who is transporting the coal from MPA to other states. Because all the people constructing the houses around the airport have to mandatorily take permission. माननीय अध्यक्ष जी, चूँकि जैसा कि माननीय सदस्य जी के द्वारा बताया गया है कि DPR कंसल्टेंट ने जो स्वीकृति काम करने से पहले ली थी उस पर उचित कार्रवाई की जा रही है. जो माननीय सदस्य जी के द्वारा निवेदन किया है, वहाँ पर बिल्डिंग इसमें जो मौजूद है उसकी ऊंचाई इस फ्लाईओवर से ज़्यादा है, इसलिए कंसल्टेंट से स्वीकृति नहीं ली थी. इस पूरे प्रकरण में लगभग 4 करोड़ की अतिरिक्त खर्च आ रहा है, उस पर मंत्रालय द्वारा निर्णय लिया. और सर, my humble request is that action should be taken against the NHI officials who defied taking permission from Indian Navy and leading to the loss, because it is only going to benefit the transporter Adani. माननीय अध्यक्ष जी, क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि जो NOC लेने के उपरांत जो बाकी का DPR में एक्स्ट्रा हमको इन्वेस्टमेंट करना है वो कर रहे हैं, और जो डिपार्टमेंट विभागीय कार्रवाई है तो हम करेंगे. भारतीय जनता पार्टीचो नवो राष्ट्राध्यक्ष नितीन नबी हांचे गोंयच्या मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच गोंयचे अध्यक्ष दामू नाईक, खासदार श्रीपाद नाईक, मंत्री, आमदार आणि कार्यकर्त्यांनी भव्य संख्येन स्वागत केले. मुखेलमंत्र्यान स्वागत करताना सांगले की राष्ट्राध्यक्ष 2 दिसाचे भेटेर आयिल्लो आसा आणि वेगवेगळे कार्यावळी राबयल्ल्यो आसा, तेन्ना सगळ्या कार्यकर्त्यांनी त्याचो लाभ घेवचो. 2027चे निवडणुकीक
अध्यक्ष नितीन नवीनाच्या अध्यक्षतेखाला आमचो विजय निश्चित जातलो। सभी कार्यकर्ता बंधुओं को बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत धन्यवाद। बोलिए जोर, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। सबका बहुत बहुत अभिनंदन। भारतीय जनता पार्टी गोय प्रदेशाच्या वतीन सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव आमच्या पार्टीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी हांचे खूब खूब स्वागत करता। नेटान ताळयो वाजून सगळ्या जाणांनी स्वागत करताय। पयलेच फावटी राष्ट्रीय अध्यक्ष जाल्या उपरांत माननीय नितीन नवीनजी हे गोंयांत आयल्यात। तुमचो सगळ्यांचो उत्साह पळोवन नक्कीच भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्त्यांचो उत्साह एअरपोर्टा वयल्यान तो हांगासर तमाम भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगासर आयल्यात, तांचे सगळ्यांचे स्वागत करता। 2 दिसाच्या कार्यक्रमांतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम हे वेगवेगळ्या कडेन कार्यकर्त्या खातीर आसा, ते सगळे कार्यक्रम सगळ्या जाणांनी अटेंड करचे आणि असोच उत्साह जो आसा हो 2 दीस तांच्या सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान तुम्ही सगळ्यांनी दाखोवन दिवचो। परत एकदा तुमचो व्हडा प्रमाणात आसलेलो प्रेम भारतीय जनता पार्टीचेर आसात, नरेंद्र मोदीजीचेर आसात आणि आता नितीन नवीनजींचेर आसात हो तुम्ही दाखोवन दिवचो हे सांगपा खातीर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांचें स्वागत करता। आणि नक्कीच तांचें मार्गदर्शन हे आमदार, खासदार तशेंच कार्यकर्ते ह्या सगळ्यांच्या खातीर मेळटले ते आमकां सातत्यान तांच्या लिडरशिपीच्या सकयल परत एकदा भारतीय जनता पार्टी 2027 गोंयांत सत्ता येतली आणि 2029 परत एकदा देशात आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार येतले। आमकां सगळ्यांना खबर आसा आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल देशाची वाटचाल पुढे वचत आसा आणि आता पार्टीच्या संघटनेची वाटचाल नितीन नवीनजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल पुढे वचली। आमकां पूर्ण विश्वास आसा माननीय नितीन नवीनजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल परत एकदा या देशात एनडीएचे सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार निवडून येतले। ही कार्यकर्त्यांची ताकद आसा, ही संघटनेची ताकद आसा। हांव सगळ्यांच्या वतीन तांचे परत एकदा नेटान स्वागत करता। नितीन नवीनजी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। युनिटी मॉलाचे मुद्दे फाटले कांय दीस गोंयांत गाजत आसा। लोकांचो विरोध आनी भावनेचो विचार करून सरकारान युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ शिफ्ट करपाचो निर्णय घेतला। पूण चिंबलच्या लोकांची मागणी आशिल्ली की ताका लिखीत आश्वासन दिवचें म्हणून तांचे फाटभुंयेर 30 जानेवारीक चिंबलाच्या लोकांनी पोरणे गोंय आनी गांधी सर्कला कडेन विरोध केलो आनी आपलो निशेध उक्तायलो। जशें की आमी आतां आमचो जी आयज मिटींग आसा जे आमी डिमांड मागला की नोटिफिकेशन जे काल येयला ते आमकां प्रत्येक जे डिपार्टमेंट आहा त्या डिपार्टमेंटान दिवपाक जाय। दोनूय प्रोजेक्टांचे DPRs आमकां दिवपाक जाय। स्पेशली जो जॉयंट सेक्रेटरी आसा फायनान्साचो प्रणब भट त्यांनी तो DPR प्रशासन स्तंभाचो आमकां दिवपाक जाय आनी मिडियाकूय मागता की तुमी तेंचे कडेन मागचो म्हणून। आनी जो आमकां जागा जाय जे आमचे सायट जी रिस्टोर करपाक जाय आनी ऑफिशियली हे सगळें आमकां मेळना तेन्ना पर्यंत आमी थंयसर हांगा स्ट्रायक कंटिन्यू करतले। तेन्ना थंयसर आमी कशेंच उठपाचें ना। आयज राजकारण्यांक एक संदेश आमी दिलो, जे निवडून येयल्ले आमदारांक जर घेवन तुमी गेले आनी आमचे राज्य करतले म्हणून तुमी जर चिंतलेले जाल्यार हो जो समुदाय आयज बारीक लोकांचो हे गोंयकारांचो आयज जर तुमी पळयले जाल्यार तुमकां एक चेतावणी आयज ह्या लोकांनी दिल्ली आसा। आमी वाट पळयताले आनी गोंयच्या राखणेक कोण तरी येतले धांवन। आयज आमी स्वता हे लोकांनी दाखोवन दिल्ले आसा राजकारणच केले म्हणून हे गोंय राखचे ना। हे आयज आमी हांगा सिद्ध केल्ले आसा। हे आमच्या बायलांनी, हे आमच्या जाणटेल्यांनी आतां एकूच आमकां साथ मेळपाक जाय ती भुरग्यांची। आनी आमी आयज कित्याक हांगा रस्त्यार येयल्ली आसा? ह्या सरकारान आमकां कित्याक रस्त्यार हाडले? आमी मागता फक्त आमच्यो जमनी, आमचें गोंय जे तुमी काबार करूंक म्हटल्या ते राखपा खातीर हो जल समुदाय जो एकठांयलो आसा। हेजे फुडें जर विचार करा, आयज आमी
आयज आमी सज्ज जाल्ले आसा हे गोंय राखपाक, आमची भूमी राखपाक. आमकां फक्त राजकारणाचीच गरज ना. आयज आमचे गोंय, आमचो जर एकवट आसत सगळ्यांचो, जाल्यार गोंय आमी राखोवंक शकता. हे दाखोवन दिल्ले आसा ह्या सरकाराक आयज. दवल्लीच्या गौलक्ष्मी सौमिलाक रातच्या वेळार जाल्ल्या उज्यात सामानाचो गल आसून गोबर जालो. हो उजो पालोवपाक खूब सामान आशिल्ल्यान जायते वेळ लागलो. सुमार 50 लाखाचें लुकसाण जालां अशें मिलीच्या मालकान सांगलें. व्हड उजो नियंत्रीत करपा खातीर वेर्णा, कुंकळी, फोंडा, कुडचडे आनी मुखेल कार्यालयांतल्यान उजो पालोवपी निविदा बेगीन हाडली. उजो निवळपा खातीर सुमार 45,000 लिटर उदकाचो उपेग जालो. 246 पॉले हिंदोना गावली हे सौमिल हा सौमिल उदक लागला म्हणून सो आम्ही इमिजिएटली येयले आनी फायर फायटींग स्टार्ट केलें फ्रॉम मार्निंग ऑफ फायर स्टेशन पयली गाडी. तो सारको शुगर पेट्रोल आहलोलो ते सांगता हें सगळें फोन जाल्लें. तेंची सगळें घेवन गेले सौमिलाक उदक पेटला तो आनी सगळें तेच्या मदेर आनी ती मशिनरी मोल्डिंग करपाची मशिनरी आशिल्ली भितर आनी सगळें हें मदेर सगळें मोटराचे ते घराक यूज करपाचे सगळे कांबयो अशे सगळे सायकली आसा सगळे लागून गेले आनी आमचे सावताचे गाडी हाडल्यो वेर्णा, कुंकळ्ळे, सावड्डे, मडगांव then Honda and even headquarters गाडी हाडला आनी फायर फायटींग जालो. सगळे 100 गाडयो आनी 5 गाडयो भरून हाडून मारल्या. आमकां एक अंडर काडला आनी फायर फायटींग. रेवड्या, नानोड्या आनी पिर्णा गांवांतल्या ग्रामस्थांनी तळ्यार पुलाच्या कामाक विरोध केला. पुलाचें काम जावचे पयलीं सर्व्हिस रस्तो करचो अशी मागणी केल्या. जाका लागून गांवकारांक खास करून शाळेच्या वेळार आनी आणीबाणीच्या वेळार कसलोच त्रास जावचो न्हू हाची दखल घेवची अशें मागलां. हो रस्तो जो आहा हो मेन रस्तो पिर्णा वचपाक, नादोडा वचपाक, एअरपोर्टार वचपाक हो रस्तो यूज करता. आनी हे सायडीचे लोक हो रस्तो यूज करता आनी ते सायडीचे लोक म्हापसा वचपाक, कोलवाळे वचपाक हो रस्तो यूज करता. सो आयज हांगासर शिमोलदान 2 इस्कॉलां आहा. एक गव्हर्मेंट स्कूल आहा, एक होली विक्ट्री स्कूल आहा, रेवड्या चर्च आहा. हे सायडीकूय इस्कॉलां आहा, कोलवाळे इस्कॉलां. म्हणजे भुरगीं हेवटेतली हे सायडी वयता, हेवटेतली हे सायडी वयता. फाल्यां जर आमकां पिर्णासून वच म्हटलें 10 ते 15 किलोमिटर घुंवन, जाल्यार फाल्यां कोणाकूय जर एमर्जन्सी जाली जाल्यार एम्ब्युलन्स येवंक शकना, लेट पावतली. कोणाकूय कितें अपघात जालो, उजो लागलो, कितेंय जालो जाल्यार फायर ब्रिगेड येवंक शकना. आनी हें सगळें जें घडटा हे एका मनशाच्या हट्टापोटी. हो कोण तरी हांगासरले स्थानीक आमदाराचो बरो मागतो आहा, तो हांगासर टॅनंट म्हणून लागलेलो आहा. कोमनीदास जी आहा हांगासरूच आहा. आमच्या मदीं कमिटी आहा, कमिटी रेडी आहा हें सगळें दिवपाक. आमचो इतलोच डिमांड आहा की लोकांक त्रास करूं नाकात. लोकांक तुमी सर्वीस रोड दियात, जेणे करून सुरळीत ट्रॅफिक, म्हणजे हे सायडीचे लोक हे सायडीक येतलेत, यो वच करपाक, गांव डिवायड करपाचें काम ह्या आमदारान करचें न्हू. आयज मेरेन जशें दिलीप सरान सांगलें की हायवे बांदतना, फ्लायओव्हर बांदतना किंवा खंयचो रस्तो बांदतना सायटीक पयलो एक्सेस रोड करता, जाल्यार हांगा कित्याक ना? आमी सगळ्यांनी कितें आहा, पिर्णासून वचपाचें काय कितें? 10 ते 15 किलोमिटर पयसून वचपाचें काय कितें? सो आमचो डिमांड आहा, हें जर सरकारान ना ऐकलें, कल्वट रिन्यू करपाचो, कल्वट नेवो बांदपाचेर आमचो कांयच विरोध ना. तो अवश्य बांदचो, पूण पयलीं आमकां हांगरसून हांगरसून करूंक मेळटा हो PWDन सर्वीस रोड करून दिवचो. कोलवाळ ते चर्ची कडेन 3 वर्सां जालीं रस्तो केल्लो, पूण तळ्यार धाशी कडेन कलवट बांदच्या खातीर दवरिल्लो आनी गेलीं 3 वर्सां सरकारान ताची दखल घेतली ना. आनी अचानक चवथी कडेन आमकां सांगलें की कलवट बांदपाचें थारायलां. तेन्ना लोकांनी सांगलें की पयलीं सर्वीस रोड करात आनी मागीर कामाक सुरवात करात. पूण आतां सर्वीस रोड नाशिल्ल्या कारणान आमकां विद्यार्थ्यांक कोलवाळे वचपाक 15 किलोमिटर जास्त पडटा. हाचेर सरकारान लक्ष घालचें अशें मागलां. कोलवाळच्यान चर्ची पर्यंत अबावट 3 वर्सां जाली रस्तो केल्लो डांबरी, आनी हो इतलोच भाग झाशी कडेन दवरलेलो ते कलवट बांदच्या खातीर. आतां गेली 3 वर्सां सरकारान हेचेर कांयच करूंक ना आनी अचानक चवथी कडेन येयल्यात आनी सांगता हे आमी आयज फाल्यां आमी मोडटा म्हणून.
मागीर चवथी कडेन आमी एक 50 पावंडाची लोकांची सायनी घेतल्यो. इट वॉज इन सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हयन्यात आनी आमी एक दिली म्हापसा. आमी मिनिस्टराक दिले, आमच्या आमदाराक, आमी ZP मेंबराक दिले, आमच्या पंचायत सरपंचाक दिली. आनी आमी सांगलें ताका आमकां सर्वीस रोड प्रोवायड कर पयलीं आनी त्याच्या उपरांत हे कलवट तुमी रिकन्स्ट्रक्ट कर. आतां पणजे फ्लायओव्हर बांदता ताका पयलीं सर्वीस रोड केल्या. लोकांक कळंगूटसून धाडूंक ना पणजे वचा म्हणून, कळंगूटची रस्तो आसलो. आतां हे आमकां सांगता चर्ची कडल्या लोकांक आनी आमच्या सगळ्या लोकांक पिर्णासून, काणशासून, थिवेसून कोलवाळे यो म्हणून इस्कॉलाक सेंड दितात भुरग्यांक. म्हणजे आमकां पोरते धाडटात. हांव म्हणटात हेच तुमी हांगासरूय करचें आसलें. सर्वीस रोड करपाची गरज नासलेली. परवरी कळंगूटसून, निल्लासून, बेतीनसून पणजे धाडूंक जाय आसलें. आमकां ते रेवडकारांक 15 किलोमिटर्स तशें वच म्हणटात, 1 किलोमिटराचेर येवपाक. आमकां कोलवाळे आमचे भुरगे पळय वयता इस्कॉलाक ते हांगासून 2 किलोमिटर जाता. आनी ह्या आमच्या भुरग्यांक ती बस तशी घेवन वच म्हणटा. बरें, आतां आयज ते येयल्यात मोडपाक. आयज आमकां सांगता शिमोलेसून एक बारीकसो रस्तो 3 मीटर तो ओपन केला म्हणटा. आतां थंयसर तो ओपन करून वयल्यान त्रास केले. त्या ओपन तो फक्त आसा तितून फक्त स्कुटरी वयतल्यो आशिल्ल्यो, तो ब्लॉक केल्लो ओन्ली फॉर स्कुटर्स. आतां तेजो गाडयो गेल्या उपरांत 2 गाडयो थंयसर सुटाना. 3 मीटर रोड. हे फक्त सांगता 2.5 आहा. आनी हे आतां आमकां सांगतात की तो सर्वीस रोड 1 दिलो म्हणटा तुमकां. अरे थंय वयल्यान झगडी जातली, गाडयो लायतले, फोडटले एकामेकाचे. आतां आमचो डिमांड व्हेरी सिंपल. पयलीं तुमी सर्वीस रोड 4 मीटर करा. तेवटेनसून आहा प्रोविजन, जमीन आहा आनी कोमलची जमीन ती बडकाराची न्हू. तेवटेनसून 4 मीटर तुम्ही सर्वीस रोड टेम्पररी घाला, माती घाला. हे जाय तशें करा. बशी बिशी सगळ्यो सारक्यो व्यवस्थीत करा ते कळ्ळें. आनी हे आमी तांकां हे दिल्ले, निवेदन दिल्ले 3 म्हयन्या पयलीं. आमकां त्या निवेदनाचेर जेईनूय दिवं ना, येईनूय म्हापशेच्या PWD काय दिवं ना उत्तर, आनी पंचायतीनूय काय उत्तर दिवं ना, आनी आमदारांनी आमचें उत्तर काय दिवं ना. निदान तरी आमकां आफोवन व्हरूंक जाय आसलें त्या लोकांक. आनी आमदारान आनी बाकीच्या पंचायतीन हितून रस घेवंक जाय आसलो. आमचो कलवट हांगसर महादाशी कडेन रेवड्या म्हणटा थंयसर हो कलवट बांदपाक घेतलेलो आसा. आमचो विरोध आसा इतल्याकूच की हांगसर हो कलवट बांदतना एक्सेस रोड लोकांक दिवचो करून. हेचें कारण म्हणजे आमची भुरगीं स्कुलाचीं आसा. फाल्यां तर तांकां अशी भोंवतड्यान वच म्हटली ती फाल्यां 3 पावता ती 5 पावतलीं. फाल्यां भुरग्यांच्यो एग्जामी आसा. फाल्यां कॅथलीक लोक हांगसरल्यान चर्चीन वयतले जाल्यार तांकां रोड ना. कशे वयतले लोक भोंवतड्यान? मिस जाता 8 जाल्यार ते पावतले 10 म्हाका दिसता मागीर. तशेंच ते परी हे सायडीकसून कोण पिड्ड्यार जालो अशी मितीर आमची उरता ते सायडीन ते अशे कशे व्हरतले लोकांक. त्या खातीर हांव मागता सरकार हो PWD मिनिस्टर आसा तेज्या कडेन की हांगसर तेणें लक्ष घालचें आनी हो एक्सेस रोड लोकांक करून दिवचो. हांव रेजिडेंट ऑफ नादोरा. हे जे कितें जालां न्हू ते सारकें बरें जावना. पयलीं तेंच्यांनी कितें करपाक जाय आसलें, प्रोविजन करपाक जाय आसलो रोड. अपघाती येतात आनी हे खणपाक स्टार्ट करतात हे सारकें न्हू. ह्या आमदाराकूय कळपाक जाय कितें जाता तें. आमदार न्हिदला घरा कडेन सांगपाचें म्हटलें. ह्या आमदारान हे करपाक जाय आसलें, पयलीं सगळें प्रोविजन करपाक जाय आसलें. आमकां हे ब्रीज करता आमकां कांय प्रॉब्लम ना, ब्रीज जाय आमकां, पण सायड बाय सायड तेंच्यांनी प्रोविजनूय करपाक जाय. आनी प्रोविजन केल्या शिवाय आमी हो ब्रेक करपाक दिवपाचें ना. शिवोले न्हंयेत खुबे एकठांय करतना 50 वर्सां पिरायेच्या एका मनशाक मरण आयिल्ल्याची म्हायती शिवोली भलायकी केंद्रान दिल्या. ताका मरण कशें आयलां हाचो तपास करपाक ताका पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळी धाडला. सांगता त्या प्रमाण ताचें बुडून मरण जावपाक शकना, कारण तो जाग्यार गेल्लो थंय पाणी फूटभर आशिल्ल्यान बुडपाचो प्रस्न येना. ताका कडक वत आशिल्ल्यान घोळ किंवा प्रेशर देंवला आसतलो अशें सांगलें. हो विनायक एक्सपायर जो जाला आसा पळय विनायक म्हणटा तो आमचो घरचोच आमचो. तो हांव जवळ जवळ 12:30 सुमार घरा येतालो तेन्ना तो म्हाका मेळ्ळो आनी तो गाडयेची डिकी 2 व्हिलरची डिकी उडोवन ते बॅग तो भितर घालतालो. म्हाजो अंदाज की तो हांगा दर्याक तुव्याकूच येयल्लो आसतलो. 1 वरा नंतर म्हाका कोणी म्हाज्या फ्रेंडान फोन केलो की तो दर्यान पडला आनी तो एक्सपायर जाला असो अंदाज आहा म्हणून. आमी थंय धांवले सायडीक रावले. तो पर्यंत जो मेवणा घेवन ताका बॉडी तेजी वयर गेली. हरसून कन्फर्म जालें की तो एक्सपायर म्हणून ते सारकेंच कन्फर्मेशन करपाक आमी हेल्थ सेंटर हांगा रेजिस्टर
ताजो सारकें कन्फर्म जालें की तो एक्सपायर जालो ताका हांगासून आतां GMC घेतलो वता पोस्टमॉर्टम एकटोच गेल्लो तो फुडें एकटोच गेल्लो तो तेज्या कुशीक आनी कोण नासलो आनी तो जो ज्या जाग्यार दर्यान पडलो म्हणजे हें जाला पळय ते म्हाजो अंदाज की तो ड्रायव्हिंग न्हू ते सांगता फूटभर उदक आसलें तो कडक वत असल्या नंतर प्रेशर लो जालो कितें जालो आतां पोस्टमॉर्टमात क्लियर काडलें कितें तें म्हटल्यार तो नॅचरल डेथ तेजी त्या वेळार थंय कोण नाशिल्ले कोण नासलें एकटोच आसा तो तेज्या सायडीक म्हणजे बरें म्हणजे 100-200 मिटराचे पयस लोक असले तांकां काय तेजो अंदाज येवंक ना पडला ताका कोणी पळयलो तेणी फोन करून सांगलें की हेज्या मेवण्याकूच कोणी फोन केलो की अशें अशें जाला तूं अशें या म्हणून गेल्या नंतर मागीर कन्फर्म म्हाजो दाजी लागता तो एक्झॅक्ट इन्सिडंट खंय जालो नमा हॉटेल आसा पळय एक्झॅक्ट तेच्या फाटल्या वाटेन म्हणजे दर्यान ते भाटीर म्हणटा म्हापसा JMFC न्यायालयान हडफडेचो सरपंच रोशन रेडकराक 6 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. हडफडच्या नायट क्लब अग्निकांड प्रकरणात रेडकराक अटक केल्या उपरांत आयज न्यायालयांत हाजीर केल्लो. दोनूय वटांचो युक्तिवाद आयकून न्यायालयान फुडले चवकशी खातीर सरपंचाक ताब्यात घेवपाक पुलिसांक परवानगी दिली. आयचे सुनावणेंत रोशनाच्या वकिलान मागणी केल्ली की कस्टडीची गरज ना म्हणून, पूण दस्तावेज आनी पुरावे मेळपाक आनीक तपास करपाक म्हणून ताची कस्टडी 6 दिसांनी वाडयल्या अशें वकिलान सांगलें. पोलीस कस्टडी एक्सटेंडेड आणि कॉपरेशन सध्या पुलिसांकडे कशें आसा तेजें आसा कॉपरेट करता म्हणटालो दॅट इज वॉट ही सेड कॉपरेट करता कितें आर्ग्यू जालो पॉयंट सध्या काय ना देवर आर्ग्यूइंग की कस्टडी इज नॉट रिक्वायर्ड सो आमी सांगलें सर्टन डॉक्युमेंट्स आमकां रिकवर करपाचे आसता फ्रॉम दॅट दिलें सर्वीस दिला हय 6 days कस्टडी दिल्या सो कितें आर्ग्यू जाले पॉयंट्स तांकां लास्ट डेटी तेंच्यांनी सांगिल्लें दॅट सेक्रेटरी एंड दे वॉन्टेड टू डू जॉयंट investigation. So I had argued that he has been granted JC, the same to be considered. And also they want some document, which is not, we are not in custody now, that document. That only that reason we have been taking for 6 days to look. What documents are That they have not mentioned. not mentioned? So Old documents they have mentioned. Related to the panchayat? Yes, but 6 days. Yeah. 6 days. Yes. फोंड्या नुस्तें बाजारात घाणी घुट्टाणीचें साम्राज्य पाताळ्ळां अशें कागाळी येयल्ल्यान नागरपालिकेक जाग येयल्या. पालिकेचो अभियंतो फट्टे आनी बाजार निरीक्षकाच्या पंगडान आनी भलायकी आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळाच्या पंगडान थळाची तपासणी केली. ताणें नुस्त्याची बाजारपेठ निवळ करपाचें आश्वासन दिलां. गेले 1 वर्स जालें पालिकेक लॅटर करता की मार्केटात कचरो खूब जाला, तो क्लीन करा म्हणून. तरी सुद्दां ताची दखल घेतली नात. आज घाणी पडले, लोकांनी कागाळी केल्यो तेन्ना पालिकेक जाग येयल्या. जो पर्यंत मार्केटांतलो कचरो साफ जायना तो पर्यंत सोपो फारीक करचे नात, विक्रेत्यांनी म्हटलां. आमचे इश्यू सारखे क्लिननेस दिसले म्हणून सगळे दिसले म्हणून कांयच केले आमी आमचे सगळे सारखे दवरतले म्हणून क्लीन करतले म्हणून क्लीन कित्याक जायना सोपो कित्याक म्हणून न्ही बाथरूम सदां खंयच्याय तुमी सपोज न्ही बाथरूम आतां 2 टायम क्लीन करपाक क्लीन करता तुमी वयता की सगळे केन्ना एकदा क्लीन करता पळय हे आमी पळय आमकां बाथरूम मोद ना हांगा कितें मुद्दम तुका फोनान घालपाक आमी सांगता मुद्दम म्युन्सिपालिटीन घालपाक तशें आमी ट्राय करूंक शकता. समज आमी हाडले जाल्यार आमी 1 वर्स जाल्यार आमी म्युन्सिपालिटीक लेटर सुद्दां करपाक नासलें कित्याक क्लीन करा म्हणून. कित्याक 1 वर्स जाल्यार आमी म्युन्सिपालिटीक लेटर करता कितें म्हणून बाबा क्लीन करा. समज आमी आमकां नाका आसलें क्लीन करपाक जाल्यार म्युन्सिपालिटीक तुमी लेटर कित्याक करता मेसेज मेसेज करा जे किडे जाल्या न्ही पास मेसेज बोथ दोन्ही हेडच्यान काम करूया. तुम्ही काम करा आम्ही काम करा अशें हात मेळोन दोन्ही जाण मेळोन काम करूया. तुमच्या वेंडराक सगळ्याक आमी एपील करा बऱ्यापैकी अशें म्हाका तुम्ही एपील करा की थंय हांगा थंय उडोवला ना कचरो जर हांगा थंय उडयलो जाल्यार अशेंच जातलें. आणि कचरो जर त्या बिनार घातलो वी पूट सम डेडिकेटेड बीन्स फॉर द फीश वेस्ट ओनली फीश वेस्ट थंय व्हरोन तितून घाला रातचो सोलचो कचरो जनरेट जालो आनी तितून घाला बीन्स ट्रान्सपोर्टेड आनी अशें केलें की आमचो फीश वेस्ट आसा डेली ट्रान्सपोर्ट जाता. अदरवायज हांगा हें जातलो मॅस जातलो प्लीज सोडटा आमी
पण तुम्ही मातशें सांगा कितें करा ते मातशें सांगा आनी येते रिपेर करता म्हणजे आतां रिपेर पालिकेचे म्हणणे की जो कचरो आसा तो बिन्स दिल्ले आसात तातूंत घालिनात. नुस्तें विक्रेते आसा ते दुसऱ्या जाग्यार डंप करतात आनी त्या खातीर कचऱ्याक किडे पडल्यात. आमी मार्केट दर दिसा क्लीन करतात आनी आतां सॅनिटेशन करतले अशें सांगलें. पूण जे आतां सॅनिटेशन जाता सॅनिटेशन जाता तें कितें जालां मार्केटान लागून जाता. कशें आसा कचरो वयले सायडीक उडयता सकयल्या सायडीक उडयता वयले सायडीक उडयता ही सायड सगळी क्लीन करता डेली करता. फीश वेस्ट कितलो व्हरता तो जो रिपोर्ट आसा म्हाजे कडेन. अशें ना की फीश वेस्ट हांगा व्हरना आनी कांय करीत नाशिल्ले जाल्यार इतलें क्लीन दिसना आसलें म्हाका. आतां हो एक सायड पार्ट आसा थंय व्हरोन कोण तरी व्हरोन रातचें इलिगली डंप करता तेच्या खातीर हो इश्यू. आतां हें कशें आसा फीश वेंडरांनी समजूंक जाय की थंय उडोवंक जायना तेंच्यांनी ते बिन्सान घालूंक जाय. इतलेंच केलें की सगळो विशय मिटतलो. बारीक बारीक कितें बारीक बारीक इश्यू आसा ते बीन बेजमेंट मार्केट जी आसा पळय न्ही हे ओन्ली फॉर पार्किंग आनी पार्किंगाक जाल्यार तुमी फीश मार्किंग करूं शकता गो. आयचो इन्स्पेक्शन आसा आयच्या आमी इन्स्पेक्शन forget about inspection is it punishable? This is the temporary idea. आमच्या आता फीश मार्केट नवें बांदता ताच्या खातीर आनी ती बिल्डींग आशिल्ली ती सद्या मोडकळी गेल्या. सो तेच्या खातीर ते टेम्पररी अरेंजमेंट्स पालिका बाजार जाता नवें टेंडरींग जाल्लें सगळें आसा फायल अप्रुवलाक आसा जायना फुडें इमिडिएटली हाका ओके सो हांगासर किडे भरपूर आसा. सो हे क्लिननेस जे आसा हे मिडिया परत परत हायलायट करता. एका म्हयन्याक 2दा तरी न्यूज करता. आमी हेल्थ डिपार्टमेंटाचेरूय बी न्यूज घालता आमी म्युन्सिपालिटीचेरूय बी घालता पूण तरी जलजीवन मिशन कॉन्फरन्स जाले तातूंत सगळे भारतांतले मंत्री आनी केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील आशिल्ले. दर मनशाक दिसाक उदका पुरवण कितकी लागता त्याच प्रमाण नव्या उपक्रमांत डिजिटल मिटरिंग पोरणे नळमार्ग बदलप आनी एका वर्सा भितर सगळ्यांक 12 वरां उदका पुरवण करपाची येवजण हाचो आस्पाव अशें मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. गोंयांत सगळी मोख हुपून दर मनशाक दिसाक 250 लिटर पुरवण केल्या जी राष्ट्रीय सरासरी परस सुमार 3 पटींनी चड आसा अशें ताणें सांगलें. तशेंच गांवांनी उदका पायपलायन पाविल्ली आसा. सगळी कडेन उदक पाविल्लें आसा. भारतांत थोडे अशे गांव आसा तांकां दर मनशाक 55% उदक मेळना पूण आमी दर मनशाक 150% दिता हाचेर मंत्री उलयलो. आमचे जलजीवन मिशन म्हणून एक आमचे कॉन्फरन्स आशिल्लें. दी कॉन्फरन्स वॉज अटेंडेड बाय ऑल द मिनिस्टर्स फ्रॉम ऑल अक्रॉस द कंट्री अँड हेडेड बाय CR पाटील, दी ऑनरेबल सेंट्रल मिनिस्टर फॉर जलजीवन मिशन जलशक्ती. हे कॉन्फरन्स अशें आशिल्लें की आमचे रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर सस्टेनेबिलिटी ऑफ ड्रिंकींग वॉटर. वी मस्ट क्रिएट अ इन्फ्रास्ट्रक्चर सो दॅट द रुरल पीपल from all across the country should not face shortage of drinking water. And once we create the infrastructure, we must hand it over to Sthanik Swaraj Sanstha. The local self-government should run it. These were the guidelines. But when we were just comparing the infrastructures all across the country, Goa was the first state which has surpassed all the targets. आमच्या गोयच्या दृष्टिकोनांतल्यान एक बरी गजाल म्हणजेच आमच्या विलेजींनी पसून ज्या प्रमाणान आमी नेटवर्क केल्लो आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड केल्लो आसा आनी द वे वी कंज्यूम दी वॉटर, रेस्ट ऑल दी कंट्री दे आर स्ट्रगलिंग टू गेट 55 लिटर्स पर डे पर पर्सन, बट वी हॅव catered to 150 liters per day per person. So we are 3 times more than the across the country nationwide. हातून भितर we have asked for certain funds. Now the new upcoming initiatives of my department is we are trying to get all the digital metering. म्हणजे आमकां खंय म्हणजे उदक पसून बंद करपाचें आसा चालू करपाक instantly real time basis we will come to know that whether in my flat or in my house if the water is flowing in my absence also you will be able to read your readings whether your taps are on, all such things, innovative ideas that we are going to place. Again, we have placed our proposal for changing the old 40, 50, 60 years old pipeline
with a new pipeline. So आम्ही आमची proposal दिल्ली आसा for changing all such pipelines. We would need something around 2,000 crores. आम्ही एक equity मागिल्ली आसा म्हणजे with equal contributions. If we can take this ahead, we will be able to give water to all the villages, all the urban areas, all the commercial projects. बाकीचे सगळ्यांक आमकां दिवचे पडटले मेळटले. In another 3 months time, right now आमी जे 24 hours उदक दिता ते 26% of our population आमी 100% म्हणजे 24 hours उदक दिता म्हणजे दिसाचे 24 तास 7/7 into 24 हे दिता. In another 6 months time, this will increase to 40%. In another 1 year's time, we should be able to give water to all the population, about more than 12 hours per day. So this is our target, and we, as of today, आमकां जर facility, आमचे storage आसा 1-2 दिसांचे जाल्यार आमकां 24 hours मेळपाक शकता. In Goa, what we anticipate and what we expect that आमच्या नळाक 24 वरां उदक येता तेन्ना 24 वरां म्हणटा. आमचे स्टोरेज पळयना. वी आर ट्रायंग टू अचीव दॅट ऑल्सो. सो मिनिस्ट्रीनी आमकां पॉझिटिव्ह सिग्नल्स दिल्ले आसात फॉर वी हॅव प्लेस्ड बिफोर द सेंट्रल गव्हर्नमेंट टू ट्रीट गोवा एज अ मॉडर्न स्टेट विथ ऑल द इन्फ्रास्ट्रक्चर. आणि आयच्यो कोंकणी खबरांक हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.